when you talk about elections and especially about Kurchori constituency, you cannot leave Ramrao Desai out. So what are your plans? And Ramrao Desaiचे plans किती असतले? 6-7 महिने assembly elections आसा. So election झगडटा देखून जाल्यार Ramrao specify now, or otherwise it will be too late. So are you contesting or what it is? येस, हांव ह्या फाटी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता. आनीक ह्या संदर्भात हांवें ऑलरेडी लोकांक गाठी भेटी घेवप सगळें चालू केल्लें आसा. आनी हें करता आसतना 99 जे म्हजे बरोबर जे पळय लोक आशिल्ले तांकां धरून थंयच्यान सुरवात करून हांवें स्टार्ट केल्लें आसा. आनीक लोकां कडेन जेन्ना वता तेन्ना एक जाणवता की आतां जो पळय सिटींग MLA पळय आसा ताच्या अगेन्स्ट एक भयंकर रोश जो आसा कुडचड्यार तो आसा. आनी हाका मेन कारणां म्हटल्यार आमकां खबर आसा की 99 जेन्ना पळय हांव फर्स्ट टायम पळय निवडून पळय आयिल्लो तेन्ना म्हजे पयलीं थंय आमदार आशिल्लो बाब डॉमिनीक फेर्नांडीस. 94 तो जिखिल्लो तेन्ना ताजी लीड जी पळय आसा ती आशिल्ली समवेर अरावंड 5000 प्लस थंय UGDPचो कॅन्डिडेट आशिल्लो ताणें काँग्रेसीच मतां फुडिल्लीं आनी यूथ काँग्रेसचो प्रेजिडेंट जो पळय आसा तो इंडिपेंडंट रावलो. तांकां दोगांयकूय मेळून जवळ जवळ 4200 मतां पडिल्लीं. आनी ती जर समज केली जायत जाल्यार 94 डॉमिनिकाची लीड जी पळय आसा ऑफिशियली ती जाताली 10,000. ती 10,000 लीड काडून 99 जिखप हें पॉसिबल नाशिल्लें. पूण हांवें ते म्हज्या सगळे कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर BJPच्या बळाचेर BJPच न्ही तर तेन्नाचे काही काँग्रेसमॅन जे पळय आसले तांकांय आमी भितर घेतले आनी एक मोठी फौज तयार केली आनी ती फौज तयार करून कुडचड्यार 99 फर्स्ट टायमार जिखलो. सेकंड टायम परत 2002 जिखलो. 2002 म्हटल्यार तो पर्यंत BJPची थंय मोठी संख्या हांवें तयार केली. आतां ही तयार केल्या नंतर 99 2002 जे म्हजे बरोबर वावरताले नॉर्मली त्या टायमाचेर सगळे यंग सगळे भुरगीं सगळ्यांची ल्हान आशिल्लीं. आज ते कितें जालें तेवूय आज वाडल्या तांचीय भुरगीं वाडल्या खंय तरी बाबा नोकरेच्या प्रत्यक्षान आसा. आनी परिस्थिती अशी आसा की त्या टायमाचेर ते लोक म्हाका सांगून दुसऱ्यांक सर्विसीक लायताले आनी आज जर तांकां समज कसली गरज आसा सरकारी नोकरीची म्हण आनी कसली गजाल जाल्यार तांकां आज मागल्यार कोण तांकां लागीं करून दिना. आनी जो पळय BJPचो ओरिजिनल फोर्स जो पळय आशिल्लो तो खंय तरी सायडलायन जाला कुडचड्यार आनी भलतेच लोक जे पळय आसात ते खंय तरी आपूण BJP म्हणून फुडें सरले. आतां हें जाताच पूण ताका खंय तरी पर्संटेज आसता. पूण कुडचड्यार ज्या पर्संटेजीन जें पळय जालां तें पळयत जाल्यार अशें दिसता की ह्या आमदाराक परते तिसरी फावटी आनी थंय स्थान ना. आनीक त्या संदर्भांतल्यान कुडचड्या वयले मॅक्झिमम लोकांचें मत अशें आसा इवन BJPचें आसा आनी काँग्रेसचें आसा की हांवें इलेक्शन कॉन्टेस्ट करचें आनी कुडचड्या वयले जे कुडचडें जें पळय आतां हें पळय जाल्यार डेव्हलपमेंटा पासून पयस आसा तें खंय तरी लागीं हाडचें. ओके. when you talk about म्हणटा जेन्ना तुमी म्हणटा की ओके रामराव देसाई फॉर कॉन्टेस्ट करतले आतां प्रश्न आतां खंयचे जे पॉलिटिकल पार्टी इंडिपेंडंट कितें पळय अजुनूय हांवें BJP सोडून दुसऱ्या खंयच्याच पक्षान प्रवेश केल्लो ना. अजुनूय BJPचोच आसा तुमी? हांवें दुसऱ्या पक्षान प्रवेश करूं ना. म्हणटकूच हांव फाल्यां समज खंयच्याय पक्षाचें आज नांवूय घेवंक शकना. पूण एक हांव जाणा आनी हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां की जी अपेक्षा म्हाका आसा ज्या पार्टी कडल्यान तिकेट लडोवपाची जावं आनी कितें त्या पार्टीच्या हायकमांड जावं बाकीच्या कडेन म्हजें उलोवप जाल्लें आसा आनीक त्या संदर्भान काही म्हजे कडेन थोडीशी एश्युरन्सीसय आसा. पूण ह्या मोमेंटाक म्हाका ती डिस्क्लोजूय करपाक नाका. हांव डिस्क्लोज कित्याक इतल्याच खातीर करना की बाय ऑक्टोबर नोव्हेंबर म्हटल्यार म्हजी पूर्ण थोडीशी एक 70% तरी कॉन्स्टिट्युन्सी सगळी भोगून जातली. ओके. आनी ताजे नंतर म्हाका तिकेट जी पळय आसा ती डिस्क्लोज करपाक हें जातलें. जेन्ना तुमी डिस्क्लोज करना ओके बरें आसा सगळें आसा कॉन्फिडन्सान पळयत जाल्यार लोक कितें सांगता तेंचो जेन्ना तुमी म्हणटा की सद्याच्या लोकांचें डेव्हलपमेंटाचें हेजें तेजें लोक लोकांचो एकूच म्हणणें आसा. लोकांनी कितें जाता लोकांनी डेव्हलपमेंट जाता म्हजो डेव्हलपमेंट आनी आतांचो डेव्हलपमेंट पळयलो खूब डिफरन्स आसा. खूब डिफरन्स आसा. कांय जावना. हांव कांय जावना म्हणटा आतां. हांव कित्याक सांगता हांव एग्जाम्पल दितां. म्हाका 2 टर्म मेळ्ळे. 2 टर्मांतलो पयलो टर्म जो पळय आशिल्लो तो 2.5 वर्सांचो आनी दुसरो टर्म आसा तो 5 वर्सां फूल टर्म मेळ्ळो म्हणजे 7.5 वर्सां मेळ्ळीं. हे 7.5 वर्सां भितर फक्त 4 वर्सां रुलिंगाक उरलो. बाकीची टायम जो पळय आसा 3.5 वर्सां ती उरली अपोजिशनाक. म्हणजे हांव 4 वर्सां रुलिंगाचो आनी आतांचो आमदार ऑलमोस्ट आतां 9 वर्सां जाली रुलिंगाक आसा.
म्हणजे दोगांयचो जर डेव्हलपमेंट कंपेर समज जर केलो जायत, हांव एग्जांपल दितां. आज तुका सांग्यार सावले डॅम आसा, हम्म. सावड्ड्या लागींची कॉन्स्टिट्युन्सी, इवन केप्यां, हे सगळे आजूबाजूच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक आज जर एप्रील मे म्हयन्याक टँकरांनी उदक सप्लाय करचें पडटा. कुडचड्यार गरज पडना. हांवें 2002 सावलीच्यान कुडचड्या खातीर स्पेशल पायपलायन ओडली. त्या टायमाचेर म्हाका याद जाता, तेन्ना इंजिनियर्स उलयताले, तूं कितें सगळें कितें कुडचड्यान धुवपाक सोदता काय म्हणून. हांवें एक सामकें दूरदृश्टी धरून तेन्ना पायपलायन ओडिल्ली आनी त्या खातीर आयज पर्यंत कुडचड्या लोकांक उदकाचो प्रश्न हें कोणेंच तेन्ना चिंतनाशिल्लें. आज तुका हांव दुसरें एग्जांपल दितां, सावड्डे कुडचडें ब्रिज. हम्म. सावड्डे कुडचडें ब्रिज जो पळय आसा तो तुका पयलीं थंय आशिल्लो पोर्तुगीज काळाचो ब्रिज. 2 गाडी सुटनाशिल्ल्यो. एक गाडी समज जर सुट्टा जाल्यार दुसरी गाडी थंयच्यान वचप पर्यंत दुसरी गाडीक रावपाक पडटालें. आनी तो मायनींग बेल्ट, ट्रकांचो ट्रान्सपोर्ट थंय भरपूर आशिल्लो सगळो. आनी जायनाशिल्लें, दोनूय सायडीच्यान सगळें ब्लॉक जावन उरतालें. हांवें तो सावड्डे कुडचडें ब्रिज 1 वर्सा भितर कंप्लीट केलो. आज जे पळय कुडचड्यार जो पळय बाजार जेन्ना पळय फ्लरिश पळय जालो, तेन्ना ब्रिज जायना फुडें व्हडलो ब्रिज जालो, सगळे सायडीच्यान ट्रान्सपोर्टूय जालो, सगळी फॅसिलिटीज लोकांक मेळ्ळ्यो. आनी कुडचडे बाजाराक एक खंय तरी वयर सरपाक एक वाव मेळ्ळो. आनी तो ब्रिज हांवें 1 वर्सा भितर बांदलो. पॉलिटेक्नीक कॉलेज कुडचड्या वयली. पॉलिटेक्नीक कॉलेज जी पळय आसा ती म्हाका खबर आसा, हांवें म्हज्या 19 एप्रिलाक फावंडेशन स्टोन घातलें. दुसरो 19 एप्रील म्हणल्यार बिल्डिंगचें उद्घाटन जालें. आज जो मार्केटान जो पळय मार्केट कॉम्प्लेक्स जो पळय आसा तो मार्केट कॉम्प्लेक्स म्हज्या टायमाचेर जाल्लो. आज थंय ITI बिल्डींग जी पळय आसा, ITI 2 बिल्डींग आसा, एक ओल्ड बिल्डींग, एक नवी बिल्डींग. नवी बिल्डींग जी पळय आसा ती म्हज्या टायमाचेर जाल्ली. सगळें तुवें केलें जाल्यार हे 9 म्हयने कितें केलें? हांव तुका दुसरें सांगता, अजुनूय सोबूं ना. आज आमी आतां भुरग्यांक कितें आसा काय नाल्यार एक नोकरी जाय पडटा म्हणटा, आनी कितें जाय पडटा, सगळी गरज आसना. हांवें इतलेंच नोकरी जाल्योच. ते भायर थंय इंडस्ट्रियल काकोडा इंडस्ट्रियल स्टेट जी पळय आसा थंय जवळ जवळ 50,000 स्क्वेअर मीटर जमीन एक्वायर करून घेतली. म्हाका याद जाता देवस्थाना कडेन, हांव देवस्थाना कडेन वचून बशिल्लो तेन्ना, देवस्थान बसलो, कोमिंदार बसला, तांकां सांगलें बाबा तुमी जमीन दिया गव्हर्मेंटाक, ITC एक्वायर करता, तुमकांय पयशे मेळटले. आनी तांणी ते NOC दिली, आमी जागा एक्वायर केली. थंय अजून काय येना. आतां तूं कितें म्हणटलो बाबा हें सगळें करता आसतना ह्या आमदारान कितें केलें, ह्या आमदारान जर समज कितें केलें जायत, हांव तुका आतां तूं आतां रिपोर्टर आसा, तुवें कुडचड्यार भोंवलो आसतलो, ताणें 10 वर्सां खंयचें काम स्टार्ट केलें आनी खंयचें कंप्लीट केलें हें दाखोवचें. एक म्युन्सिपालिटी बिल्डींग बाजारांत दिसता. आतां ही म्युन्सिपालिटी बिल्डींग जो पळय आतां ते आतांच्या टायमान जी पळय जाता, ती म्युन्सिपालिटी बिल्डींग हांव तुका सांगता, ताजे पयलीं जागो ऑलरेडी एक्वायर केल्लो आशिल्लो. एक्वायर केल्ल्या जाग्याचेर हांवें त्या टायमाचेर 27 लाख रुपया तेन्ना जाल्लो खर्च जातालो, ते करून सगळें फिलिंग करून ती पार्किंग एरिया म्हणून डेव्हलप केल्ली. म्हणजे ताका एरिया डेव्हलपमेंट पडली ना. तेच एरियाचेर तो आतां बिल्डींग बांदता, पूण अजुनूय जायना. 10 वर्सां जालीं आतां बांदता. तुवें वयल्यान करून दिलेलें. हांवें थंय पार्किंग डेव्हलप केल्लो जमनीचेर, आयतें दिल्लें. आयतें मेळिल्लें, जायना. बरें, हांव एक सांगता आतां, हांव तोंडान सांगता आसतना म्हजे कडेन एविडन्सूय आसा. ओके. आतां पयर कोण तरी सांगता ना ताणें खंय तरी रेल्वेंतल्यान बायपास हें केली म्हणून. हे रेल्वेचो बायपास गोंयच्यान अंडरग्रावंड जावचो म्हणून म्हजे एसेंब्ली भितर एज अ आमदार म्हणून फ्रायडे एक रिजोल्युशन आसा, आनी तें रिजोल्युशन पासूय जाल्लें आसा. सो तुवें केलें. ते पसून मुवमेंट म्हजो आशिल्लो. आतां म्हज्या टायमार तो जावना, आतां जालो. आतां तेवूय सांगता, आतां जालो म्हणून थोडे कितें म्हणटा ना आमदाराच्या प्रयत्नान. हांव एकच सांगता, आतां रेल्वेचें डबल ट्रॅकिंग जालां. आनी हें डबल ट्रॅकिंग करता आसतना जे जाग्याचेर अशें थंय हांव इतलें सांगता की कुडचड्यार तो आमदार आसा किंवा तो नाशिल्लो जाल्यार पसून तें जावपाचें, कित्याक ऑलरेडी प्रोसेस आशिल्लें हे प्रकार. चाला पयला आतां चांद्रशान तसो चालत थंयय जालो, सगळे कडेन जालें तें. म्हणजे डबल ट्रॅकिंग करता आसतना रेल्वेकूय खबर आसा, डबल ट्रॅकिंग केले नंतर ज्यो पयलींच्यो गेटी आशिल्ल्यो तातूंतल्यान जावचें ना, म्हणजे खंय तरी वेगळें करचो पडटलें अरेंजमेंट. आनी त्या टायमाचेर हे अरेंजमेंट जालें. हांव तुका दुसरें सांगता न्ही, आतां थंय समज ऑपोजिशन MLA आशिल्लो जाल्यार पसून तें जावपाचें. पूण हें सगळें करता आसतना आतांचो डेव्हलपमेंट खंय 10 वर्सांत कितें जालां. एक बिल्डींग म्हाका सांगची ताणें आपणें कंप्लीट केली. आतां तो फक्त सांगता कितें आतां तें एक गजाल खरी, तें आंबेडकर सर्कल जें पळय आसा तें सर्कल ब्युटिफिकेशन जालां. तें जालां. तें समज जर सोडलें जाल्यार बाकीचें आनी कितें जालें? कांयच करूं ना. कांयच करूं ना. एक रोड ताणें एक इंच रोड समज जागो एक्वायर करून नवो रस्तो जाला दाखयचो म्हाका. देन हाव कम इज सो कॉन्फिडंट सेइंग दॅट हांव जिखता थिंगा? लोक तें कशें आसा पळय सांगता, खंयचोच आमदार आपूण पडटा हें सांगना. हे फावट पडटा म्हणटा तो 100% पडटा. 100% पडटा.
बरें आतां खंयचोय आमदार आतां दुसरो सिटींग एम एल ए समज आसा ताच्या जाग्यार समज कोण तूं आशिल्लो हं. तुका जर विचारलें तुवें सांगपाचो आपूण 100% जिखता बरें तुका समज विचारलें अरे तो अमको ट्राय करता मरे तो कितें म्हणटालो आपल्याक कांय फरक पडना कोणूय ट्राय करूं ही कशी आसा ही हाजी स्टेरिओटायप आन्सर आसा करेक्ट. ती आन्सर दिवचीच पडटा एज अ सिटींग एम एल ए आतां तो जर समज इतलो समज स्ट्रॉंग समजता जाल्यार 12 आनी 17 ताजी पर्संटेज ऑफ वोट्स जी पळय आसा नॉर्मली पयले फावट आमदार जेन्ना पळय जाता तेन्ना एक अमकीच पर्संटेज मेळटा सेकंड टायम जेन्ना पळय जिखता ती पर्संटेज वाडटा तो आमदार असो आसा जाचे 12 ताका पर्संटेज आसा आनी 12तले आनी 17तले पर्संटेज समज पयले जायत जाल्यार जवळ जवळ 12% पर्संटेज देंवली आहा आनी तेवूय सांगता ताका दोनूय फावटी ऑलमोस्ट सामको फ्लूक्स मेळ्ळा हो दोनूय फावटी वेन तेन्ना तुमी सगळें इन्फॉर्मेशन सगळो डेटा कलेक्ट केला हय ही 9 वा 10 वर्सां कितले बऱ्याक पडल्या रामराव पत्तो येवपाक एज स्ट्रॉंग एज एवर रामराव तूं कितले बऱ्याक पडल्या म्हणटा आसतना हांव तुका एक एग्जांपल दिता एक खूब जाणांक एक कॉन्ट्रोवर्सी दिसता हांव पयर एक 30-40 लोकां बशिल्ले एक 40 हय हांव नंबर एक 38 लोक आशिल्ले हांव जाणा सारको 30-40 म्हणजे हांव तुका एक्युरेट फिगरच सांगता आनी ते 38 लोक आशिल्ले आनी ते उलयता आसतना एक मनीस मातसो एग्रेसीव जालो आनी तो कितें म्हणपाचो ही जी पळय कितें पळय कुडचड्यार पळय आतां सद्याक पळय घाण पळय चल्ल्या घाण म्हणलें ताणें बॉडी केलो ही घाण पळय चल्ल्या ताका थोडोसो तूं रिस्पॉन्सिबल आहा म्हणपालो सगळ्या म्हजेर आनी म्हजेर ताणें ऑलमोस्ट सामको अशें ना तुजे खातीर सगळें जालें हांवें कितें हांव केलें आतां तूं सांग तो कितें सांगपालो म्हाका 12 तुवें इलेक्शनाक रावपाक जाय आशिल्लो तूं 12 विड्रॉ फाटीं रावलो आनी म्हणून तो हांगा आयलो आनी आमकां नाका आशिल्ले मनशाक निवडून दिवचो पडलो तूं जर आशिल्लो आमी ताका निवडून दिवचें नाशिल्लें म्हणटकूच त्या टायमाचेर हांव ताका आतां आन्सर दिवपाक रावता थंयच दुसरो आनीक जो मनीस आसलो आउट ऑफ 38 तो उठून सांगपाक लागलो एक सांगता म्हणपाक आमी एक कोंकणीन बसून उलयतात हें करता आसतना समजा एक मनीस समज घरान आसा जावं कितें आसा आनी अकस्मात समज एक वादळ आयलें त्या वादळान बाबा शाणू मनीस जो पळय आसा तो भायर सरना तो वादळ तो कितें करता तें वादळ वचपाची वाट पळयता ताकाच शाणू म्हणटा आनी जो मूर्ख जो पळय आसा तो वादळान फुडें भायर सरता आनी तो शेणटा खंय तरी हें करता सो रामराव शाणो कसो रावलो तो न्ही थंय आमी कांयच उलोवना तो मनीस दुसऱ्याका एग्जाम्पल दिता की काही गोश्टी पळय त्या टायमाचेर एक वादळ आयलें कुडचड्यार जरी वादळ समज रामरावक लागना आशिल्लें पूण ताणें आपल्याचेर तें ओडून घेतलें आनी तो मातसो सायडीक रावलो पूण सायडीक रावल्या नंतर कुडचड्यार जो कितें इफेक्ट जावपाचो तो जालो लोक सफर जाले आज तुका हांव सांगता तुका हांवें म्हजे प्रोजेक्ट सांगले म्हजी जर 4 वर्सांत जर इतले प्रोजेक्ट कंप्लीट जाता जाल्यार 10 वर्सांक कित्याक जायना हो प्रश्न आज कुडचड्यार लोक विचारता जर रामराव देसाय जर जुवारी रिवराचेर समज ब्रीज जो पळय आसा तो 1 वर्सान कंप्लीट करता जाल्यार बारीक बिल्डींग हाका कंप्लीट करपाक इतली वर्सां लागतात कित्याक कोणाक कितें सरकार कडेन पयशे ना बरें तूं आतां कामाचेर म्हणटलो त्या टायमाचेर सरकारचें बजेट कितलें आसतालें 8 ते 9 हजार आज बजेट कितलें आसा जवळ जवळ 25,000 3 टायम्स वाडलें 3 टायम्स चड पयसो येवपाक जाय आशिल्लो कित्याक येना अनेक विशय म्हणटा पळय तो बीजेपी तुमी बीजेपीचे पार्टीचे कार्यकर्ता हय आनी तोय बीजेपीचो सो जेन्ना हें जाता जाल्यार जेन्ना टिकेट चिंता पळय तेन्ना कॉन्फ्लिक्ट जावचें ना तुमकां दिसना तुमकां कशी मेळटली पळय हांव मॅक्झिमम जे बीजेपीचो जो कार्यकर्तो पळय आसा तांकां कवर केल्या खुबशे उरल्या की तांकांय कवर करतलो सगळ्यांचें म्हणून एक आसा हांव लास्ट टायमूय आशिल्लो पूण लास्ट टायम हांवें खंयच डिक्लेअर करनाशिल्लें की हांव इलेक्शनाक रावतलो पूण एक वारें जाल्लें की हांव इलेक्शन कॉन्टेस्ट करतलो आनी त्या टायमाचेर आमी एक मूव केलो हांव तेन्नाय वतालो कार्यकर्त्यां कडेन आनी सगळ्यांक विचारतलो सगळ्यांचें एक म्हणणें आशिल्लें की ना तूं कॉन्टेस्ट कर बीजेपी टिकेट मेळटा बीजेपीचेर कॉन्टेस्ट कर जर बीजेपी समज मेळना आमी इंडिपेंडंट या पूण दुसरी पार्टी करूं नाका हे फाटी लोकांचो सूर बदलला कुडचड्यार कितें सांगता हे फाटी लोकांचो सूर असो आसा की जर समज हे समज जायना आमी पार्टी बिटी कांय विचार करचो न्ही वच तूं फुडें तूं खंय वच आमी तयार आसा सो तुका ऑप्शन्स खूब आसा ऑप्शन्स आसा ह्या फाटी लास्ट टायम म्हणजे ऑप्शन नाशिल्लें लास्ट टायम ऑप्शन आशिल्लें बीजेपी ऑर इंडिपेंडंट सो यू रामराव विल डू अ वेट एंड वॉच गेम वेट एंड वॉच म्हणजे परस हांवें ऑलरेडी म्हजो प्रोसेस स्टार्ट केल्लो आसा एज फार एज टिकेट इज कन्सर्न होम टू गो वेर टू गो तें ऑलरेडी हांवें डिसायड केल्लें आसा पूण फक्त म्हाका डिस्क्लोज करपा खातीर म्हाका टायम जाय ओके आनी एक विशय म्हणटा तो ह्या दिसांनी थिंगा 100 जाण म्हणटा
हय जितले एक एक फावट अशें म्हणणें आसा की जितले चड तितले चड मॅस आनी ते बऱ्याक पडटा थोड्यांक सो हें कशें पळयता तूं 6-7 जाण कशें आसता तूं 6-7 जे पळय म्हणटा गेल्ले फावटी म्हजें नांव घेताले एज अ कॅन्डिडेट म्हणून हे फावट तूं कन्फर्म आहा हे फावटी हांव कन्फर्म आसा गेल्ले फावटी म्हजें नांव घेता आसतना गोवा सुरक्षा मंचाचो कॅन्डिडेट रावलो श्याम सातर्डेकर काँग्रेस रावलो रुजार रावलो आनी ते भायर परतो तुका आपाचोय कॅन्डिडेट रावलो आनी ह्या हातूंत भितर कशें आसता तुका फाटकू फाटी लोक कितें म्हणटा ना तांची तिगांची पसून जाल्यार ताजें वोट चड आसा तशें आसना जेन्ना पळय 30 जाण पळय रावले तेन्ना लोकांक दिता म्हजेच फाटी गेल्ले फाटी हें आशिल्लें सगळ्यांक चिंततालें गेल्ले फाटी दिसतालें लोकांक तो वचपाक जाय म्हणून पूण गेल्ले फाटी लोकांचें कितें जालें इवन आमचो बीजेपीचो जो कार्यकर्तो आशिल्लो तो कितें म्हणपालो आमी भायर सरपाक तयार आसा पूण तुजे खातीर तूं समज दुसऱ्याक मारना जाल्यार आमी ना आमी कित्याक ताजे खातीर करतले आनी जे लोकांनी गेल्ले फाटी पसून बंद करपाची तयारी पळय केल्ली तांकां जेन्ना दिसलें हांव रावना ताणें ऑटोमॅटीक परते आमी हाका तेका करचे परस आनी जो समज तो येना ताका दिसचे ताजे फाटल्यान रावचे परस आमी थंयच रावया आमी कित्याक बेश्टें करूया अशें म्हणून परत गेले आनी ताजो ताका बेनिफीट जालो ओके पूण हो बेनिफीट जो पळय आसा ते केन्ना जाता सगळे कॅन्डिडेट जे पळय समज इक्वल हाजे स्टेजीर समज जाले तेन्ना हे फाटाफुटीचो फरक पडटा ओके एक कॅन्डिडेट पॉवरफूल जर जाय जाल्यार सगळे कॅन्डिडेट लोक जे पळय आसा त्या कॅन्डिडेट हाजेर फाटल्यान रावता म्हज्या टायमाचेर आसा म्हज्या टायमाचेर तूं काडून पळय हांव जेन्ना 7 पळय रावलो तेन्नाय खूब कॅन्डिडेट आशिल्ले पूण बाकीच्या कॅन्डिडेटांक कितली पडिल्ली कोणाक 200 कोणाक 300 अशीच मतां पडिल्ली पूण जेन्ना कॅन्डिडेट विकासे गायना तेन्ना 5-6 कॅन्डिडेट आसता तांकां खंय तरी बाबा तो वोट्स काडटा सो हे फावट रामराव पावरफूल ऑफकोर्स हे लोक सांगतले हांव कित्याक सांगू तुका लोक सांगतले न्ही ह्या दिसांनी आनी एक विशय म्हणटा पळय तो की सडनली ह्या सायडीच्यान दुसरे पार्टीन गेल्या हें कशें पळयता तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पेशली लायक बालकृष्ण कावन्सिलर आहलो पळय बालकृष्ण उलावकर तो आतां काँग्रेसान जॉयन जालो पयलो एक टायमार अशें आयकलां की तो स्ट्रॉंग आशिल्लो म्हणून मिनिस्टराचो सपोर्टर आतां कशें पळयता अशें जायत जाल्यार पळय आतां इलेक्शन लागीं पावले नॉर्मली कशें आसा आमी एक पळयल्या 2 पार्टी हांवें पळयल्या एक पार्टी अशी हांव नांव घेना ज्याचे कार्यकर्ते जे पळय आसा ते नॉर्मली झगडी करत आसतात ओके हाका गाळी घालतात ताका गाळी घालतात सगळे करतात आनी जेन्ना इलेक्शन पळय डिक्लेअर पळय जालें तेन्ना सगळे एक जाता एक अशी पार्टी आसा ज्याचे कार्यकर्ते जे पळय आसा ते 4 वर्सां 11 म्हयने पार्टीची फक्त हेच घालता गुळवेच खेळटा आमी अशी पळय आमचो लिडर असो लिडर तसो लिडर आनी निमाणें इलेक्शन जेन्ना पळय डिक्लेअर पळय जालें तेन्ना सगळी दुखणी वयर काडटा तुवें म्हजें हें काम करूं ना म्हजें तें काम करूं ना आतां इलेक्शन जालें काय ना अशें फाटाफाटी जायत रावतले फाल्यां आमचे थोडे थंय वतले थंयच्यान येतले पूण एक सांगता जो पळय रोश जो पळय सामान्य लोकांचो जो पळय आसा सद्याक तो नेगेटीव जालो रोश पॉझिटीव जावपाक कांयच वावना पॉझिटीव आशिल्लो तो नेगेटीव फास्ट जाता पूण नेगेटीव जाल्ले मनशाक पॉझिटीव जावपाक आतां ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल रोश फकत मिनिस्टराचेरच आसा आमदाराचेर आसा म्हणटा तुमी आमदाराचेर रोश आसा सामको हांव तुका एक सांगता एम्प्लॉयमेंट म्हाका 4 वर्सां हांव परत सांगता 4 वर्सां म्हाका रुलिंगाक मेळ्ळी हे 4 वर्सांक रुलिंगाक जो पळय हांवें एम्प्लॉयमेंट दिला तो मॅच हांव तो कंपेरीज करूंक शकना म्हजे बरोबर तुवें सामको डेटा काडलेलो आसा हें कशें कित्याक म्हजे कडेन रेडी आसा सगळें म्हजी एक म्युनिसिपालिटी 2 पंचायती म्हाका पंचायतींतले बाबा मनीस कोण ताजें घर खंय तो घरांत कितले लोक आसा सगळें खबर आसा ताका खबर ना ताका आसतलें एज अ बिईंग एम एल ए ताका आसतलेंच बाकीच्यांक म्हाका खबर ना एज एम एल ए ताका आसतलें हें सगळें आसतलें म्हाका ना आसपाक जाय फाल्यां तुमकां पार्टीन सांगलें बाबा हो कॅन्डिडेटान हेका काम करूंक जाय जाल्यार तुमी कितें करतले ना कशेंच शक्य ना कशेंच शक्य ना पार्टी तुमी अगेन्स्ट द पार्टी वयता गो दिसता ना पळय हांव अगेन्स्ट द पार्टी वचना हांव कुडचड्या लोकांचो जो पळय हें आसा कुडचड्या लोकांचें एकच म्हणणें आसा की बाबा तो आमकां हे फाटीं नाका तो आमकां हे फाटीं नाका कित्याक हे फाटीं सपोज आसतलो हांव म्हजे कडेन कालची गजाल सांगता काल म्हजे कडेन एक 500 लोक आशिल्ले थंय हें करता आसतना कित्याक लागून तरी काम आयिल्लें ते सरळ सांगता आमी म्हणटा ड्रायव्हर पयलीं तुजे टायमाचेर आमी कितें तरी केलें मातशें जावन आमी ड्रायव्हराचे पात्रांव जाले आयज आमकां परते हो आमदार आमकां मला आतां सद्याक जे पळय ते आजू बाजू मायनींग बेल्टान चलता तातूंतल्यान आमी परते मला जे पात्रांव पळय आशिल्ले ते मला परते ड्रायव्हर जाले ही परिस्थिती कुडचड्यार हांव केन्नाच कुडचड्यार वता आसतना हांवूय ते आमदार आशिल्लो मंत्री आशिल्लो सगळें म्युनिसिपालिटीचे आमदार म्हणून म्हाकाय वचपाक मेळटालें हांव चॅरपर्सनाक सांगतालो तुमकां जेन्ना पळय कितें पळय आसा तुमी म्हाका सांगात तुमचो जर कितें प्रॉब्लेम आसा म्हजे कडेन घेवन येयात
पूण तुमी हांव डे टू डे बेसिसाचेर तुमच्या म्युन्सिपालिटीन येतलो आनी थंय इंटरव्यू जातले एक्सपेक्ट करूच नाका म्हजे कडल्यान. रामराव बाब जेन्ना हय. तुमी सगळे उलय सगळे केन्ना केन्ना सर्वे उलयता की बाबा आज हो येवंक शकता तो येवंक शकता तेजेर कितें म्हणटा तुमी कितें उलोवंक शकता कितें जिखोंक शकता कोण आनी म्हणटा? केन्ना केन्ना सर्वे काडटा सर्वे डेटा काडटा हो स्ट्रॉंग तो स्ट्रॉंग आसा बाबा दुसरो येता तो वीक आसा तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा पळय हांव सर्वेचेर 100% बिलीव करना हां हांव सर्वेचेर. हांव जेन्ना पळय 99 पळय रावल्लो हांव एक सांगता हांव 99 पळय रावल्लो तेन्ना म्हजे अगेन्स्ट काँग्रेस कॅन्डिडेट आशिल्लो ताजे थंय सय येताले तो 8,000 मतांनी जिखतलो म्हणून आनी वातावरण तशें आशिल्लें. तुका हांव दुसरें सांगता आमी सुरवातेक 10 आमदार निवडून हाडले केन्ना 99 धातले 2 जे पळय आसा ते पयलींचे म्हणजे कोण मनोहर पर्रीकर आनी दिगंबर कामत उरिल्ले 8 जे पळय आयिल्ले ते 8 7 जाण निवडून आयले ते एमजीच्या कॉन्स्टिट्युशन आयिल्ले म्हणजे सावडे विनय तेंडुलकर धर मागीर मये धर मागीर सांगे हांव एकटोच असो कॅन्डिडेट आशिल्लो जो न्ही काँग्रेस कडल्यान हे काडिल्ली सीट काडलेली सीट काडिल्लो बाकीचे सगळे उरले साती प्रियोळ शिवोली हे मॅक्झिमम हे कशें तुका आशिल्ले एमजीचे सीट बीजेपीक मेळ्ळे वेरज हांवें जो सीट पळय काडला तो काँग्रेसचो सीट आनी तोय बी कसो तुकाय खबर आशिल्लें त्या टायमाचेर डॉमिनीक बलाड आशिल्लो ते सांगतो कोणें थंय विचार पसून करूं नाशिल्ले की हांव जिखतलो म्हणून तो सीट हांवें काडिल्लो तेन्ना म्हाका खबर आसा इलेक्शन कशें आनी हांव जाणा इलेक्शन कशे पद्दतीन म्हणजे 2007 कितें जालें हांव एकच सांगता 2007 म्हजो एक खूब ओवर कॉन्फिडन्स जालो आनी 2007 पासून जरी हांव हरलो जाल्यार तूं मुद्दम रेकॉर्ड काडून पळय म्हजी मार्जीन जी पळय आसा ती मार्जीन व्हडली हे नाशिल्ली. बरें दुसरें हांव सांगता तेन्ना बीजेपीचे 14 आमदार निवडून आयिल्ले फक्त फ्रांसीस डिसोजा जो पळय आसा म्हापसा तो एकूच आमदार म्हज्या परस चड मतां करून निवडून आयिल्लो नाल्यार बाकीचे जे पळय 13 जे पळय आयल्या इन्क्लुडींग मनोहर पर्रीकर तांकां म्हज्या परस कमी मतां पडिल्लीं. आतां पळयत जाल्यार सगळें सिंपल नॉर्मल जनरल क्वेश्चन हाऊ डू यू सी द परफॉर्मन्स ऑफ द गव्हर्मेंट वेन यू डू टॉक अबाउट कोवीड यू टॉक अबाउट त्या हाच्यान कोलाचो इशू जालो रेल्वे लायनीचो इशू जालो सगळे इशू बिकॉज हेच इशू आतां असेंब्लीक आसतले तेन्ना म्हणत जाल्यार इलेक्शनाक सो हें पळयत जाल्यार सगळें कशें पळयता तुमी पॉलिटिकल वायज ह्या इशूचेर हांव सद्याक तरी मातसो उलोवपाक टाळटा पर्पजली तूं विचारलें बरें आसा आनी हांवूय तुका आन्सर दिता की हो विशय जो पळय आसा हो विशय कशें आसता सगळ्योच गजाली तुका शस्त्र तुका दारूगोळो तुका आतां यूज करप आसना ओके काही दारूगोळो जो पळय आसा तो तूं प्रत्यक्ष जेन्ना मैदानार पावतलो तेन्नाच यूज करप आसता ओके आनी तें कितें आवडटा तुवें म्हाका सर्वेचो प्रश्न बी विचारलो सर्वेचो तुका हांवें तें इनकम्प्लीट उरलें सर्वे तुका हांवें सांगलें त्या टायमाचेर सगळें दिसतालें तो जिखतलो म्हणून पूण हांव जिखलो ताजे नंतर मागीर हांव तुका सांगता मागीर जेन्ना पळय सर्वे करताले हांव तुका लास्ट गेल्ले वर्साची सर्वे सांगता केन्ना 17चे सर्वे खूब जाण सांगताले की सर्वे प्रमाणे बीजेपी 26 सीट जिखता पूण जिखले 13च. बरें हांव सर्वेची तुका आनी एकय सांगता सर्वे जी पळय आसा ही सर्वे तुका मोठी स्टेट्स खंय आतां युपी धर बिहार ह्या स्टेटींनी सर्वे चलता. गोंयांत कितें जाता गोंयांत सर्वे विचारपाक जो पळय येता ताका पयलीं विचारता तूं कोणें धाडलें तुका आनी त्या प्रमाणे ताका आन्सर दिता. गोंयांत एक सिस्टम आसा फाल्यां समज घोव समज एक कोणा बरोबर आसा एक पार्टी बरोबर बायल थंय रावटेच पूण गॅरंटी ना बायल म्हणटा तूं ताका मत मार आपणाक मत मारतली अशें हातून तुजी सर्वे व्हडली कामाक गोंयांत तरी येना. आनी गोंयांत तुका हांव दुसरें सांगता सर्वे करता आसतना सर्वे कोण करता म्हाका खबर आसा लास्ट टायम केपें कॉलेज पळयात केपें कॉलेजच्या काही भुरग्यां कडेन ही सर्वे करपाक दिल्ली आनी हांवें कितें केल्लें हांवें सगळे भुरग्यांक घेवन एक ग्रूप तयार केल्लो इलेक्शनान तांकां कॉन्टेस्ट करपाचें आनी इलेक्शनान ते निवडून आयिल्ले खूब लोक आनी तेच भुरगे सर्वे करताले ते केन्नाय आयोजन म्हाका दाखयताले पळय सर्वे केल्या आनी म्हज्या ऑफिसान बसून कोणाक जाय तांकां मार्क करताले असली सर्वे हांवें पळयल्या. त्या सर्वे प्रमाणे म्हाका खबर आसा शिरोडचो बीजेपी दोळे धापून जिखता सांग्यार बीजेपी दोळे धापून जिखता सर्वे करताले. बरें एक सर्वेचे काही म्हाका ताणें मुद्दम एकट्यान हाडून दिले पळय सर्वे पळया म्हणून आनी मागीर तो सर्वे ते भुरगे सगळे सर्वे करप आनी तांचो जो सुपरवायजर पळय आसा ताणें व्हरून दिवप तो मागीर आपल्याक जाय तशी तो सर्वे चेंज करता आनी तो व्हरून ते तिसऱ्याक दितालो. सर्वे कांयच्या कांयच जालें सर्वे कांयशें कांय ना ते सर्वेच्या आदाराचेर हांव समज सांगता गेल्ले फावटी जर बीजेपीक समज कितें समज त्रास समज जालो तर सर्वे खातीरच जालो. ही सर्वे जी पळय आसा ही सर्वे सारकी जायना. बरें सर्वे कशें आसा हांव सांगता न्ही तुका समज आयलो जाल्यार हांव बरें म्हजे कडेन समज तूं सर्वेक समज आयलो हांव म्हज्या फ्रेंडाक थंय फोन करून सांगता अमको सर्वे घेवपाक आयला मातसो तूं बेगीन बेगीन आनी ताका सर्वे अमकें अमकें सांग म्हणून
कित्याक गोंय ल्हान आनी गोंय एज्युकेटेड. फाल्यां बॉम्बे सारक्या सर्वे समज केली कित्याक वेळ पडचे ना. फाटीं केरला सर्वे केली कित्याक वेळ पडली ना. एज्युकेटेड लोक जे पळय आसा ते लोक तुका कशे आन्सर दिवपाचे जाल्यार खबर आसा तांकां. ते तुका एक आन्सर दिता, दुसऱ्याक दुसरे आन्सर दिता, तिसऱ्याक तिसरे आन्सर दिता. म्हणून सर्वेच जाय ना अशें न्ही, पूण सर्वेचो इम्पॅक्ट तितलो पडना गोंयांत तरी. आणि दुसरें सांगता हांव, काही रिपोर्टर सर्वे करतात. ही रिपोर्टर्स जे पळय सर्वे पळय करता ते वचून लोकांना विचारता कशें आसा. ती सर्वे म्हाका त्या सर्वे परस पावरफूल आसता. रिपोर्टरांची हय रिपोर्टर सर्वे आसता. इवन पयलीं CID सर्वे करताले पोलीस. ती सर्वे खुबश्यो वेळा पळयल्या ती सारकी मॅच जाताली. पूण ह्यो सर्वे ज्यो पळय ह्यो सर्वे थंय मॅक्झिमम सगळी मॅनिप्युलेटेड आसता. सेटिंग आसता. आनी ते सर्वे कशे आसा तो सिटींग MLA पळय आसा आनी नॉर्मली ते सदांच ती सर्वे कशी जो पळय सिटींग पळय आसा तो जिखता म्हणून ते सर्वे करून धाडटा तशें. रफली लास्ट क्वेश्चन इज दॅट जेन्ना इतले कॉन्फिडन्स आसता इतले सगळे तुवें ऑलरेडी काम स्टार्ट केलें न्हू, वॉट इज द टार्गेट? एक विचारान बाबा आपण इतले हितून जिखूंक शकता तितले एनीथींग सेट दॅट यू हॅव सेटअप ओ तुमी म्हणटा की आमी जिखता पळोवना म्हाका. एकाच्या मतीन आसता टार्गेट आसता. एक केन्नाय म्हणटा पळय आपूण 7,000 वोटान जिखता, 4,000 वोटान जिखता. एनी टार्गेट दॅट यू हॅव सेटअप? हय, आमी कुडचड्यार 3 इलेक्शनां केल्या. म्हाका कुडचड्यार म्युनिसिपालिटी आनी दोनूय पंचायती हातूंतले एकान एक मनीस खबर आसा. खूब लोकांक कितें दिसता की आतां रामराव कडेन पयलींचे ओल्ड जे पळय लोक आसात ते सामके अजुनूय सामके बरे आसात, हें आसात. नव्याचें कितें हांवें तुका सांगलें केपें कॉलेजचें इलेक्शन समज जालें जाल्यार भुरग्यां कडेन फुडें काडून ताका हांव फुडें काडटालो. तोवूय जो ग्रूप जो पळय आसा तोवूय ग्रूप हांवें धरला. बरें आज भुरग्यांक जाणवता. आज भुरगीं कितें म्हणटा रामरावाच्या टायमार जर इतले भुरग्यांक जर नोकरी समज मेळटाली जाल्यार आज कित्याक मेळना. आनी हो एक मोठो प्रश्न आसा तो कुडचड्यार खतखत्ता. कुडचड्यार पयलीं कितें आसतलें मायनींग बेल्टा खातीर बाबा खंय तरी कितें जातालें आनी तोवूय आतां लोकांचो सगळो वेवसाय गेलो. आज कुडचड्यार बाजार सामको ठप पडला. कांयच हें म्हणटा तो जालें ना, विकास उरलोच ना थंय. आनी थोडे कितें करता आतां थोड्यांक अशें दिसता सरळ सांगता आपणें कितें तरी समज केलें जोडलें आनी कोणाक कितें समज प्रसाद समज जर दिलो असो म्हणजे हे प्रसाद दिलो ते आपल्या फाटल्यान रावना. लोकांक कितें लोकांक जो लोकांक गेल्ले 2 इलेक्शनाक ऑप्शन मेळूंक नाशिल्लें. आतां ऑप्शन आसा. सो वॉट इज द टार्गेट? माय टार्गेट इज विनींग. उमके मतां तशें काय? अमकी मतां जी पळय आसा म्हणजे तसली जी पळय आसा हांव एक केन्नाच करना आनी हांवूय करना. म्हाका खबर आसा हांव इलेक्शन जें पळय लडटा तें प्रोफेशनल पद्दतीन. जर समज म्हाका इलेक्शन समज लडपाचेंच आशिल्लें हांव 12 ते गेल्ले 17 लडपाचो. सो दिस टायम एनी हाव रामराव वील जालें. रामराव जो इलेक्शन लडटा तो फक्त जिखपाक लडटलो. आनी फार जिखतलो. 100% जिखतलो. ओके रामराव बाब इतले पयसान येवन टायम दिलो म्हणून देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्स फॉर युअर टायम. येस. ऑल द बेस्ट. येस.